जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर रोज साराक मोयमा तारुकाक मोयमा उवरत्या देवाक मोयमा जोशे आदी तोशे जाता आनी ससनाच्या ससना Povortia pokta kaitan Chivya nomunia Devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर Povortia pokta kaitan Chivya nomunia Devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर Povortia pokta kaitan Chivya nomunia Devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर Povortia pokta kaitan Chivya nomunia Devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर Povortia pokta kaitan Chivya nomunia Devache sasayecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर Road sarak moima Tarokak moima Uvortia devak moima Soshe adin toshen sata Ani sasnacha sasna Amen त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचे रासमोर त्या पोगता कायतान जीव्या नमुन्या देवाचे सासायच्या आमचे पासून
जीव्यानोमुन्या देवाची सासायच्या आमचे पासून मागपुवेत आत्मो आमचे रासुमू Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha आमचे पासून मागपुवेत आत्मो आमचे रासुमू Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha आमचे पासून मागपुवेत आत्मो आमचे रासुमू Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha आमचे पासून मागपुवेत आत्मो आमचे रासुमू Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha आमचे पासून मागपुवेत आत्मो आमचे रासुमू Rosarak moima Tarokak moima Povortia Deva moima Sosheadin toshen sata Anisa snacha Sasta Amen Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha Amche pasun magpowit Otmo amche rasumun Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha Amche pasun magpowit Otmo amche rasumun Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha Amche pasun magpowit Otmo amche rasumun Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha Amche pasun magpowit Otmo amche rasumun Povortia Bogda Kaitan Jivyanomunya Devachi Sasaicha Amche pasun magpowit Otmo amche rasumun Rosarak moima Tarokak moima Povortia Deva moima Sosheadi doshen santa Anisa snacha Sasa Amen Prayer to Saint Cajetan. Glorious Saint Cajetan, Glorious Saint Cajetan, acclaimed by all people acclaimed by all people to be the Father of Providence, to be the Father of Providence, because you provide because you provide miraculous aid miraculous aid to all in need. to all in need. I stand here I stand here before you today, before you today, asking asking that you present that you present to the Lord, to the our Lord, God, the requests the request that I confidently deposit that I confidently deposit in your hands today. in your hands today. May these graces May these graces that I now request that I now request help me help me to always seek to always seek the kingdom of God the kingdom of God and His righteousness, and His righteousness, knowing that God, knowing that God, who dresses with beauty who dresses with beauty the flowers of the field the flowers of the field and abundantly feeds and abundantly feeds the birds of the sky, the birds of the sky, will give me will give me all other things. all other things. Amen. Amen.
Dio, usciamo porta deva, Bitu sultoyogni konsu Noma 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 Dilmoniara Moibo Moibo Moima Vortia Defa Babuchi, Budachi, and Bovidatmanchi Naveen, Sarasvotumchi, Savasu, Mogal Bobino, I still these Novenaso, and I shield Yavadeka Ravasot, I make a Ribishin Makia. At this Redisa, Diam Ka Apuita, Kinegurung, Jivit Diung. And it's Jivit, I mean, वेगवेगळ्या संस्कारांनी घेता आनी घरा कडेन भुरग्यांक दिता. सो आयज मागुया जे जिवीत जे जेजून आमकां दिलां तें आमी दुसऱ्यांक वांटूंक. आनी कशें वांटले आमी दोयाल कुण्ण्यो करून कुडीच्यो आनी आत्म्याच्यो तेन्ना की सुबाम फळ आमकां मेळटलें. आयज आमचे दियोसिजींत याज्ञिकांचो दीस. सगळे पाद्री बसत आमी मागुया. पाद्रीचो उगडास करता तेन्ना आमी उगडास करुया जे पाद्री आमचे बावतिजम गेल्या, क्रिज्म गेल्या, कोमनिया दिल्या आमकां, स्वदेसांव लायल्या, रेस्पेरां आमची केल्यान, फाटल्या पाद्री बसत हे इगोर्जीन काम केल्यान मेल्यान तांचे बसत मागुया. आनी जिवे आहात तांकांय भलायकी मागुया. आयज न्यूजा प्रमाणे समज 40 वयर लोक मेला आमच्या गोंयांत. 6,000 सुमार पॉझिटिव्ह हें मेळ्ळां वायरस. तांचे बसत मागुया. क्रोरांनी लोक संवसारान सोंसता, लाखांनी लोक मेला. देवा कुलो मारुया साहेब आमकां पाव. सान कायतान जालो दोयाल कोन्नेचो मनीस. स्वताच्या पांयाशी उबी रावन आमी मागुया साहेब आमकांय दोयाल कर म्हूण. जायते फावटी आमी चुकल्या म्हणून देवाचे भोगसणे मागुया. म्हणया हांव पत्की सर पोदेदार देवा आनी तुमकां भावपणीनो मसुकन्या चरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट उलोवन बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो बरो प्रार्थ. हे प्रसाद भाग्यान सदांच अंकवार मरी सगळे देवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां भावपणीनो म्हजे खातीर सरेस्परा देवा लागीं सर पोदेदार दी आमची पातकां भोगसूंक आनी आमकां सासणच्या जिविताक पाव. Swamia Kakutkor, Krista Kakutkor, Swamia Kakutkor. Donia devak dinwasiya yadnikam basot. Donia devak dinwasiya kitek amche avui bapui doyal kunnyo jivit ditili munsha. Moima devak unt surgi ani shanti tacha ishta sansari. Anchiraya Surpadeda Deva Bapa. आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. अतोर्वे प्रसाद आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बाबाचे एकल्याच पुता देवा शिशिली तूं संवसाराची पाप काडटाय आमची काकूत कर. बाबाचे उसवें बसलाय आमची मागणी आयकून घे. त्या पवित्र आत्म्या संगती देवा बाबाची महिमेन Jesu Krista, eklos povít, eklos Ishur, eklos Parmeshwar. Amen. Pratuya, Goros Magat Baburno, Rikurun Burgam Basot, Tanere Basot, Ave Basot, Zante Basot, and Duenti Basot.
सर्वेस्परांत तुज्या चाकरांक पाव, तुका ओलो मातलेल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचल्यान तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमी मागता आमच्या स्वमेय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणान. इसायाक प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलेल्यानू तुमकां उदकाशीन याद सोगलीं, दुडू ना ती पोरयान याद, दुडू नासतना विकेत घेयात आनी हायात, याद आनी फारीक कोरी नासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हू ते वस्तूचेर तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमी दादोशी जायना ते वस्तूचेर तुमची जोड कित्याक ओगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात, बरें तें हायात, गोठाय दिता ते खाण दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशीन याद. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वगडायचो ना. दाविदाचे भाशेंतल्यान म्हजे विस्वास मोगा पोरमोणे सासणांक तोखता तसलो करार हांव तुमकां कळें कोत्तलो. देवाचें उतर ये. आमचो जाबाब, तुजो हात उकडून सोरेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. आमचो जाबाब, तुजो हात उकडून सोरेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोरेस्पोर कितलो कोलवालो आनी माये मोगाचो, ताचो राग चोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सोरेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपल्या रोसनाचेर कितलो माये मोगाचो. आमचो जाबाब, तुजो हात उकडून सोरेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्ताचे दोल्यार विस्वासान तुजे लायलोले आसात, सगळे तूं फावो ते वेळार पसोन दिताय. तुजो सोदोल हात उकडून वाडटाय आनी सगळे रोचणेक दादोशी कोत्ताय. आमचो जाबाब, तुजो हात उकडून सोरेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोरेस्पराच्यो वाट्यो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खरेंच मनान उलो मारता ताका सोरेस्पोर सदांच लागीं आसा. आमचो जाबाब, तुजो हात उकडून सोरेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलेलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिलो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगलेपण, संकोट, दुमाळो वो तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवंत. मरण जावं, जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं, उंचाय वो खोलाय, वो दुसऱ्यो कसल्योय रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगाक कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता.
सर्वेस्पोद तुमचे सवे आसूं मदेवा पोनमोनी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सुमिया जॉन बाउटिस्टाची मरणाची खबर आयकले उपरांत जेजू थंय भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलोच रावचे खातीर एके उक्सरे सुवातेर चडून गेलो पूण हे लोकांक गोमतूस नोंगरां थावन तीं ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून आयलीं ओडे वेलो देंवन ताणें पुस्कोल लोकांक पळयलो आनी ताचे चुचुरे धरून ताणें वायटकारान बरी केलीं तिनसांज ताच्या शिसां लागीं सोदून ताणें म्हळें एकसरी स्वात आनी सांज जाली म्हणटच लोकांक धाडून दी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी जेजून तांकां म्हळें ताणें वेची गरज ना तुमीच तांकां कितें खावंक दियात पूण ताणें म्हळें 5 उंड्यान 2 निश्तीं आमचे लागीं हांगा कांयच ना ताजे बोकळ ताणें म्हळें तें हाडून म्हजे कडेन दियात लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसयल्या उपरांत 5 उंड्यान 2 निश्तीं आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले 12 उपट भरलेल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक धरी नासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसलेत जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे मुखाल बाबूंनो हो तिसरो दीस आमचे सान कायतान आमचे नवेनाचो आनी ह्या दिसा आमी पळयतले हांव जे भशेन सुरवातीची उतरांनी म्हणलो तुमकां हांवें की जेजू जिवीत दिवंक आयला आनी हें जिवीत जेजून दिलें आनी ताका जाय की आमी तें सुबाम जिवीत घेवचें म्हण सान कायतानाच्या जिवितान आमी पळयता म्हणटात की तो धाकटोच आसतना सायबीण मायन ताका सायबीण मायक भेटयल्लो पांय ताचो 2 वर्सांचो आसतना मेल्लो उंच कुळेची काळ आमी पळयला एरिस्टोक्रेटीक फॅमिली आनी पाद्री जातूस ताणें पयलें कितें पयलें गरीबसाण ताणें पयलें अनीत ताणें पयलें वायट आनी त्या भाशेन तो कितें करता तो एक क्रेडीट बँक उगडटा कोणाक पावूंक जे कोणाक रीण जाय तांकां दिवंक कित्याक थंयसर जायते जाण मनी लँडर्स आसलेत आनी तुमी जाणात आतां कलंतर वाडत वता इंट्रस्ट वाडत वता ते भाशेन हे गिरेस्त लोक दुबळ्यांक धाकट्यांक पिडून काडटाले त्या पासत ताणें हें बँक उखडलें आतां पाद्री तो आमी म्हणटाले पाद्रीक कित्याक बँक उखडूंक जाय पूण ताणें नेसेसिटी पळयली गरज पळयली आयज पयलें वाचप आमकां सांगता धुडून आसतना विकतें घेयात आनी खायात येयात आनी फारीक करतना सरण दूद विकतें घेयात जेवण न्हय ते वस्तूंनी तुमी दुडूक कित्याक म्हणटा तो तुमी दादोशी करिनात ते वस्तूंनी तुमी जोड कित्याक जोडटात चुत्रायन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात सो ताणें चिंतलें आपणाच्या पाद्रीपणाच्या काळजाचो वांटो ह्या गरिबांक जातलो आनी म्हणटात की ताचे पयशे ताणें मोडले आयज पळयता हांव बाबा भयणो संवसारान आनी आयज आमचे इंडियन पासून बँकां बंद जाल्यात आतां कित्याक बोल्लोच लोक पयसो खाता आनी पडून वता गांवा भायर पूण ताणें तशें गेलें ना आपणाच्या इश्टांक घेतलेत मनशांक घेतलेत आमी तांकां पावुया आयज बँक ऑफ नेपल्स म्हणटा पळय तें ओल्डस्ट बँक द ओल्डस्ट बँक इन द वर्ल्ड वन ऑफ द ओल्डस्ट बँक इज बँक ऑफ नेपल्स कोणें स्टार्ट केल्लें सान कायतानान स्टार्ट केलें तें आयज पासून चालू आहा सो आमी भाव भयणो
देव आमकां जिवीत दिवंक आयला. God, Jesus has come to give us life. We have the culture of life and the culture of death. मरणाची संस्कृताय आहा आनी जिवीत दितेली संस्कृताय आहा. There was आयज शुभ वर्तमानान जेजू आयकता, मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंय भायर सरलो आनी एकसुरो गेलो. भियोंक न्हय, जिवांक मारतलो म्हूण आपणाक मारतले म्हूण भियोन न्हय, पूण बापा लागीं एक वोट सोडूंक मागणें करूंक. आनी मागीर कितें करता तो? मागणें करता खरो, निर्णय घेता खरो, पूण येता लोक ताजेशी येता आनी चुचुरें धरून तांणी ताच्या वायटेकारांक बरी केली. सो हें चुरचुरपण सांत कायतानाक आसलें. सांत कायतान द कल्चर ऑफ डेथ प्रमोट करूंक ना, ताणें कल्चर ऑफ लायफ प्रमोट केलें, जे जेजूचे ताणें पळयलें चुचुरे लोकांक ताणें केलें. आनी आयज आमी पळयत हांव काय बरें जेजू 5 उंडे 2 नुस्तें आशिर्वाद घालता देवाक दिनवासता आनी वांटता ते सगळ्यांक. आमकां म्हणटात दादलेच सुमार 5,000 आसले, म्हणटच बायलो आनी भुरगीं कितलीं आसलीं तीं पळयात. कल्चर ऑफ डेथ हेरोदिसान केलें. ते पासत जुआंव बावतिस्ताक मारून उडयलो. सो आमी भाव भयणो खंय घेता हे कल्चर ऑफ लायफ, खंय घेता आमी दोयाळ कन्यो? वी इनहेरिट इट फ्रॉम आवर पेरंट्स. माय तर भाग्योंत आमची, माय तर दोयाळ, आमी दोयाळ जाता. बापूय तर शिस्त डिसिप्लिनेन जाल्यार आमीय जाता. आवय बापूय तर मागण्याची मनशां, दुसऱ्यांक पावतेली मनशां जाता जाल्यार आमकां तें आपशींच आमच्या रोगतान तें बोत्ता आनी वी इनहेरिट इन आवर ब्लड. हे दोयाळ कन्यो आमकां मानून घेता. त्या पासून भुरग्यांक थोड्यांक सांगपाची गरज ना डॅडीन मामीन ताच्या हातीन, भिकाऱ्याच्या हातीन कितें घाल म्हण, गरजेवंतक पाव म्हण. भुरगें आपशींच आपल्या रोगतान आवय बापायचे देणे दिश्टी पडटा. आनी त्या पासून वी इनहेरिट इट फ्रॉम द कल्चर ऑफ लायफ फ्रॉम आवर पेरंट्स. आनी काय बरो आमचो आवय बापूय पळय. पळयशात जाल्यार संवसारान कितले आवय बापूय आहा that they promote the culture of life. चुचुरे तांकां दिसतात. आयज जाबाब आमकां शिकयता, तुजें आद उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. देव आमकां शुभाम जिवीत दिता. हें जिवीत आमी घेता आनी दुसऱ्यांक फावो कोत्ता. तिसरे सुवातेर 5 उंडे आनी 2 नुस्तीं काडून आमचे लागीं कांयच ना. कोणे हाडून दिले हे उंडे? कोणे हाडून दिले नुस्तें? एनॉनिमस. नांव ना, गांव ना, कांय ना. आनी जेजून ते घेतले. लुकाची शुभ वर्तमानान दुसरे भाशेचे मांडलेली आहा. सो लेट अस बी एनॉनिमस. दोयाळ कन्यो कुडीच्यो आत्म्याच्यो आहा. तेन्ना की तुजेर हात उकडून सर्वेस्परा तुका दादोशी करतलो. आनी त्या खातीर भाव भयणो आमच्या जिवितान आमी मागुया, आवय बापूय मागुया, सायबा आमकां ही देणी दी, दोयाळ कन्यो दी, ते आमी भुरग्यांक ह्यो दिवंक. आनी हे जल्मतच जायना, हे आवयच्या कुशव्यान आसतना हे दोयाळ कन्यो जातात. आनी आमी आयज मागूंक जाय कितें मागूंक जाय की आमी काकोतीवंत जावंक. थोडे फावटी आमी मनशाक जोगता, तागडीन घालून जोगता. फ्रेंडांक जाल्यार पावतले हांव, दुसऱ्यांक जाल्यार पावचें ना. हें जेजून केलें ना. तांचे मदें जायतो लोक आसलो, त्या दादल्या बायलां भुरग्यां मदें जायते भाशेचो लोक आसलो. बरेपणान बोलो लोक आनी वायटाकारांय आसलीं. जेजून सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालो. हें करूंक बाबा तुमकां आनी म्हाका सोंपें न्हय, पूण लेट अस मेक एन एफर्ट. ह्या नोयनाच्या दिसांनी सांत कायतान आमकां शिकयता दोयाळ जावं, चुचुऱ्यांनी भरूंक. आनी हे आयच्या दिसा आमी मागुया. आनी तेच जिविताची खबर आयज आमकां दुसरे वाचपान मेवता. ते आमी जिवया. कितें जिवया? दूख, विंगलेपण, संताप, संकट, दुमाळो
तोरवार मनशाच्या जिवितान आसाच आसात ते काडूंक जायना but let's just face it and through God we will be victorious. जायते आमचे गरजो आहात. Maybe in today's world the hunger and thirst is for health. आज भूक आनी तान भलायकी कित्याक भलायकी लोकांक ना आयज. भलायकी आसलेलो मनीस पासून आयज भियेला भितर सरपाक आनी भायर सरपाक. सो देवाचेर विस्वास दवरया आनी देवा कडेन मागुया कित्याक देव सर्वेस्पर मोगाळ. आनी आमी सत म्हणटा म्हणया आनी आमचो भावार्थ उच्चारया आतां. सत म्हणटा देवाक सर्पदेदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रस्त्याराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या स्वाम्याक तो पवित्र आत्मेवरवीं गर्भी संभलो आंकवार मरयतान जल्मलो पोंस पिलाता कावल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर्पदेदार देवा बापाचे उजव्याक बसला थंय तें जिवें आनी मेल्यांची मजबी करून घेतलो. सत म्हणटा एकठांय पातकाचे बक्षुने कुडीचे जेवण पावन ससनाचें जिवीत थोडी मागणी आमी देवाक उबारुया. तान लागल्या तुमकां उदकाचे जोरीशी येयात. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यादनिकी मुनियारीपण चलयतना पोजेक गरज तें खाण पिवन दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. तुमीच तुमकां कितेंय खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरजे मदें निर्माण जाल्ली बुकतान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगासोरशिली पेल्यान काडटलो. क्रिस्ताचो मोग अनमोलोली भावार्थी कशी आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोजेंतले तरेकवार बुकतान निवारूंक आमी मोगान वावरून म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आमच्या जोड एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेखवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आनी गरजशें मागत भाव भयणो उदी करून फिगोरचीन जायते पाद्री वावुरल्यात आनी मेल्यात. तांकां संस्कार मागुया. जिवे आहा तांकां भलायकी मागुया. कोणेंय तुमच्या पाद्रीनी बावतिजम केला क्रिजम केला कोमुनियांव दिला काजारां केल्यान जावं मोन्ना केल्यान संस्कार दिल्यात तुमकां ते पाद्रीचो उगडास करा. हो कोण तुमचो पाद्री फ्रेंड आहा इश्ट आहा हो फॅमिली मेंबर फॅमिलींतलो मागत ताची विश्वास. जायतो लोक दयाल कोण कोत्तात ह्या संवसारान आयज. गोरजेवंताक एक फोन कोत्तात जेवण व्हरून दितात एक्सुऱ्यांची बिलां फारीक कोत्तात पावतात तांकां कितें जाय नाका हाडून दितात. आमच्या घरांनी भुरगीं आवय बापूय कुयदाद कोत्तात आपल्या शामाय शापायचो. तांची वस्तू मागुया. आनी सायबीण मागीर तुका उलो मारता हांव बागेन कायतानाक तूं आदार जाली कित्याक ताची आवयन ताका तुका भेटल्लो
आमकां ही मागीर पाव जायते फावटी आमचें मन घुस्पता कोण वायट कोण बरो समजना आमी थोडी फावटी आमी नोको कितें मागूंक जाय नाका पळय तें पूण तूं आमचें नांव बापा लागीं माग नोमान मरे कृपेन बोलले सरीसपोद येताय सा अश्वेमदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो पूज जेसू भगिंती मरे देवाची माये अमा बापे खातीर विनंती कर आतांनी आमच्या मनाचे बाबा आमची मागणी आय क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं आमेन Boven amchi belidan surpode da de baba park mandat slain saman maka तुम्ही तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनात आणले आमच्या अनेके पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेश्वर मानवी सर्वेश्वर प्रसन्न जानी देनी पवित्र कोर तुका मी बेटयतान देनी मानून के क्रिस्तामच्या सुमेरवी सर्वेश्वर तुमचे सवॅस आमची काळसो बारिया सर्वेश्वर आमचे देवाक तीन वर्षीया आम्ही करून खावो Surpode daran sashichi deva, surkali sutai Jesu Christamच्या सुमेरवी आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातके मनशाची दया करून जिजनांक वरमारितान जोडून घेतलो खुशाची मरण सोसून सासऱ्यांची मनांतली आमकां सोडली आनी मनांतलो पुनर्जीवन जावन सासऱ्यान जिवीत आमकां दिलें देखून आतां सगळे देवता बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता पवीत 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 दरबाराचो सुरेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंच सर्गी तुका जय जय Baba korosu pavit suklam pavit pamashi sir. Ya pavit admen dalan deni pavit korma makta. Sound yam kam che sume Jesus Christ good anarka. आपले कशीन कास्ट मारून सुसुमेची आदी ताणें उणो घेतलो तुका रेनवासून तो मोडलो तर आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वेसन समर्पणचें तेच पर्यंत जेवण जाता आनी कांस घेतली तुका नव्यान इन्वेस्टर आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी पियात ही म्हज्या रक्ताची कांस नव्यानी ससणी करण्याची रकम फातकाची बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे वेसांत आनी समेश म्हणजे वेसांत वावरतली हे म्हज्या वेसाक कर Bałotec god podgotuje, sumie Jezu, a mi undo katał, a nie kalczyntle pietał, tytle bałti, to wajbowani esur, a mi tudzie moron podgotał. Papa Jezucia, monacia ani bonacia an panacia mi bhakti pirigrash kurtał, ani mo chivita sundoni surunici kals tuka shumarbitał, tuji makariyun kani te seva kurun kam ka fawu kedi dekuna tuka dinasał, anji shikunera gons shiltelemi semestan, povidat benek tain kurun amaktal. सर्वेश्वराके प्रथमे जी विसली बोवी सभेचो ग्राशकर फ्रांसिस आमच्या बाप साहेबा फिलिप आमच्या बिस्म साहेबा आनी ह्या सगळ्या पाद्रींक प्रिती मोकांत वादय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरमेल्यान ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां आमची सगळीं मेले समस्तां तुज्या पोजडीत मुखामोल पे फावल कर आमा समस्तांची दया करून मागता आंकवार मारे देवाची माई संगती तिच्या पोती पैकी सुसे बाकी धरून दता सुरकाली तुका मानवल्यान सगळे भक्तां बरोबर
बाकी खायताना बरोबर पाचवेजा बरोबर आनी सगल्या भक्तां बरोबर सासूचे सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र एकपणान सुरपदेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासाच्या सासनान आमच्याय जिवितान ही संस्कृताय जिविताची दोळ्यार कोळण्यो करूंक आनी त्यो नांव नासतना गांव नासतना करूंक आमकां आदार दी आनी जेजूची काळीज आयज आमकां ह्या तिसऱ्या नोवेना दिसा मागुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो क्रायस्ट आयज आमकां दी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोश आनी आमकां ताळेंत पडून दिनाका सर्वेस्परा सुरवायतली आमकां निवार दय करून जिवितान सुवस्के आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आमच्या सिरुंदार जेजू क्रिस्ताचे नेंग भरोशन उतरेकता तर आमकां तुजे दार काकुती सुर पातकाली सुटय सुराकादांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा महिमा तुजी तुजी ससनाच्या ससना स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांती आमकां दिता आमची पातकांची न्हय तुझे भविष्यभेचे भाव तुझे दिश्काल आनी तुजी कशी पण म्हाका शांती दी तुजी एकदन सांबाळ सची येताय रासू चलयताय सासाच्या सासनान आमेन स्वामीची शांती सदां कावची सवे आसूं तुमचे म्हाका शांती दिव्या देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची कपूत कोर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची कपूत कोर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी कित्याक शिली संसाराचे पाप काडटी शिले जानाक आपयल्यांनी सुबाकी सुम्या म्हज्या भितरचे म्हाका फावना शेकाचो तन म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया देवा आमचे बापा हे सुरींच्या जेवणा वरवीं तुवें आमकां नवें जिवन आनी गोठायन भरलें सुरींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी सासूच्या सुखाक आमकां पावय क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं इंसानी सदांच 5 वरांचेर आमची नवें मीस जातलें पूण 5:45 आमी हो व्हिडियो अपलोड करतले सो सगळीं जाणां भाव भयणो बसुरकारां वांटो घेयात 327 घरां आहा हांगा आनीक कितले जाणां फोन नंबर दिल्यात जाल्यार समुदाय पूण दिवंक ना जाल्यार दियात कित्याक वॉट्सॅप तो तुमचे कडेन आहा जाल्यार इंटरनेट आहा जाल्यार तुमच्यान वांटो घेवंक जाता हे पवित्र मिसाची भेटीन सो हांगा येवंक जावचें ना तुमकां इगोर्जेन कायदे जाणात तुमी सो आमी तुमकां मीस घरा कडेन पावयता आनी तुमी कोणी बसोडकार भायर काज जाल्यार चेडवां ओ चेडो भायर गेला खंय गेला शिरीशेक गेला घर बांदला भायल्यान धाडात तांकां उगडास कोत्तलीन ती की आमची नोवेन चलता सांज कायतानाक आमी उलो मारुया कित्याक तोय पिडेस्तांची सेवा करतालो सो हेंच म्हाका आनी एका वाड्याक पासत हांव मागतलो मागीर निमाणे 30 दीस आमचे युनिट्स आहा कॉन्फ्ररी आनी आमचे लिजन ऑफ मॅरी आनी मागीर कॅटेकिस्ट आहा आनी मागीर लिटर्जिकल एनिमेटर्स आहात सो बरे भशेन भाव भयणो वांटो घेयात सर्वेस्पोद तुमचे सव्यास असर पळयता ते बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार